बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां. कर्मेलीत याजकतावन या दिसाचे प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. सध्या काळाच्या 32व्या हप्त्याचो मंगळार, ट्यूजडे ऑफ द 32nd वीक. सांपावलून तिताक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप काल आम्ही हो नियाळ सुरू केल्लो. आज मुखार सून व्हरता हूं. अध्याय 2 वळी 1-8 उपरांत 11-14 पर्यंत. बोमगाच्या बाबा, पण तू खरे शिकवणेक कितें ताळ पडता ते मात्र शिकय. परत्यान सांगता, सांपावलून क्रेतांत तिताक मेल विचारक जाऊन नेमलेलो, बिस्प जाऊन नेमलेलो, आणि ताच्या मिसावांत ताका आधार दिवच्याक वडिलांक वा याजकांक नेमूंक ताका अधिकार दिल्लो. तांच्या लोकांक कशे शिकोणदार नेमिजे आणि नेमता असताना तांचे ते कसले लक्षण असजे आम्ही काल समजून घेतले. आणि आता सांपावलो आणिक थोडी बुदबाळ देता आणि म्हणता, हांव आयचे वासप मुखार सून व्हरता. तूं खरे शिकोवणेक कितें ताळ पडता ते मात्र शिकय. जाणते दादले संयामी गनादीक आणि शाणे, तशेंच भावार्थांत मोगांत आणि सोसनेकायेंत तिरासणेचे जाय जाय म्हूण बुद्ध सांग. तेच परी जाणत्यो स्त्रियो धार्मिकांक सहजल्या साल समकण्याच्यो जाय जाई. पेल्यासो मान काडतल्यो, कोब्राळ्यो वा पियोण्याक लोप दल्ल्यो जायनाये. बगर आपले बोरे देखीन तरणाट्या बायलांक ती मेल फांगत जावं. अशें तरणाट्या बायलांनी आपल्या दादल्याचो आणि भुरग्यांचो मोग करीशे, आणि तशेंच ती मानसुगेची निस्कळ घरदार सांबाळतली आणि दादल्यांक खालती जायशी तांकां ती शिकोव. हाचे वरवीं देवाचे सुवार्थेक बिलकूल अपमान जावंचो ना. युवकांक सर्व संगतींनी हळत मीत सांबाळूंक तूं उमेद दी. बरें करच्यांत सगळ्या वाटांनी तुमचो तांकां एक मेल फांगत जा. सुखी रहीत शिकोवण, विवरांत घन आणि नाजूक वा आक्षेप नातलेलीं उतरां तुवें वापरलेल्यान खंयच्यायच विरोध्याक आमचे विशयंत वायट उलोवंक वा कोडी काडूंक इडे मेळचे ना. अशें तांचे विरोध पळोवन तांचेच लजेक कारण जातले. सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर्व अधर्म आणि संसारी आशा सांडून ह्या संसारांत मितीन नितीन आणि भक्तीन जिवंक,
आणि आमच्या वोरत्या देवाच्या आणि सुडवंदरा जेजू ख्रिस्तच्या महिमेबरीत येण्याक भागी बरवशान वाट पळोवन रावंक ती कृपा आमकां शिकयता. आपणाकच ताणें आमचे पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो, सर्व खोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बोऱ्यो कर्ण्यो आदारूंक उर्बेता तसली एक पोरजा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भवनो आनी भयणो, आनी एक आपुरबायेचें वासप. स्पश्ट आनी स्ट्रेट भवनो आनी भयणो, तुमी जैत रूख पळयल्यात न्ही गी, व्हडले व्हडले रूख. पूण कळीत आसा गी तुमकां त्या रुखाच्या फांट्याच्या की विस्तारायेन ताची पाळां विस्तारल्यान म्हूण. व्हडले रूख आसात, त्या रुखाचे फांटे विस्तारल्यात, पूण त्या रुखाच्या फांट्यांच्या की पयस त्या रुखाची पाळां पावल्यान म्हूण कळीत आसा गे तुमकां. आतां एक रूख पळयत आसतना आमकां कितें मोतीक चिंता वा आमचें गमन खंयच्याक वेता? व्हडल्या रुखाक पळयत आसतना वाव केदो व्हड रूख, हाचे फांटे कितले रुंदू, अरे ह्या रुखांत इतलीं फळां जाल्यान गी, चे अशें हांवें पळोवंकूच ना न्ही इतलीं फळां जाल्लीं, कितले रुंदाचे फांटे, अरे मळबाक लागता मुगो रूख. पूण मंगळ भवन आनी भयणीनो, आमी कोणें तरी विसारलेलें आसा गी वा सांगलेलें आसा गी ह्या रुखाचीं पाळां कितलीं गूंड म्हूण. रुखाच्या वयर कितें दिसता वा भुमी थावन वयर कितें दिसता तें मात्र पळोवन आमी उद्गारलेलें सोडनो, त्या रुखाच्या पोंदा कितें आसा वा भुईंच्या पोंदा कितें त्या रुखाचे वस्तू आसात ह्या विशयन आमी कोणेंय चिंतलेलें आसा गी? भोवन आनी भयणो, एका रुखाक पाळां गरजेचीं. पाळां त्या रुखाक जिवंत उरोवंक कितें जाय तें दितात, जावं पुरो उदक, जावं पुरो सत्व सारें. इतलें मात्र न्ही, त्या रुखाक भद्रती कोण दिता? पाळां दितात. वारें येवं दी, जोरान पावस वतूं दी वा आवर येवं दी, रूख घट उरता आनी कोण ताका घट सांबाळटा? पाळां, त्या रुखाची पाळां. मात्र न्ही, पावसाक वाळ्याक माती कोरगोन वचून आतले बरी ही पाळां मातयेक घट धरतात. रूख न्ही मात्र आपल्या फांट्यांनी सुकण्यांक आनी हेर जिवींक आसरो दिता, पूण मातये पोंदाई
रूकू आमकां दोळ्यांक दिसना, पूण तसल्या जिवींक आसरो दिता, आसरो दिता. तर एका रुखाचें काम आसचें न्हय मात्र भुमी वयर बगर भुमी पोंदाय, आनी देवाचे निर्मोणें तशें आसा. एकदा वेळा एका रुखाचीं पाळां वाडनांत रोंबनांत विस्तारनांत तो रूख चड काळ पाळवो ना, तो मरता. आनी मात्र न्हय त्या रुखाच्या भोंवतणी आसलें परिसरय पाड जाता. आतां हांव कित्या रुखा विशयंत उलयतां आसा, भोंवन न्ही भयणो, रूख ताची पाळां आनी ताची कामां हें सकड आयचीं वाचपां, पयलें वासोप किर्तन आनी आयचें आयसो वांजेल, ह्यो तिनूय समजूंक आदार दितात, आदार दितात. आयचें पयलें वासोप आमी आयकलें, सांत पावलून तिताक बरयल्लें पत्र. कालच्या दिसा आमी हो नियाळ सुरू केल्लो आनी ताचो मुखलो वांटो आयच्या दिसा आमच्या नियाळाक आसा. आनी हें वाचप आनी प्रत्येक जावन ह्या वाचपाच्या पयल्या भागांत भुमी वयर एका रुखाचें जिवीत कशें आसचें की तशें मनशाचें जिवीत कशें आसचें म्हणून सांगता. आमी म्हळें एका रुखाक भुमीच्या वयर मात्र काम आसचें न्हय, भुमीच्या पोंदाय काम आसा म्हणून. तशेंच आमचें क्रिस्ती जिवीत एका रुखाक सरी केलें जाल्यार भुमीच्या वयर वा हेरांच्या देखीक आमचें जिवीत कशें आसचें, आनी तशें आसचें जाल्यार त्या जिविताक पाळांकय रोंबयचें, हो आयसो विशय. आतां आयच्या वाचपाच्या पयल्या भागांत सांत पावलो आमचें जिवीत हेरांच्या देखीक कशें आसचें, आमचें जिवीत भुमी वयर कशें आसचें म्हणून तो सांगता. कशें आसचें पयलें म्हणटा दादल्या विशीं तो उलयता, जाणटे दादले वा दादले संयमी घनादीक आनी शाणे टेम्परेट, टेम्परेट म्हळ्यार कंट्रोल आसचे, संयम आसचे, सिरियस तांकां भुरग्यां बरी सिरियस नातले न्ही, आनी सेन्सिबल शाणे दादले. आनी कशें आसा जे संयमी घनादीक आनी शाणे. तशेंच भावार्थांत मोगांत आनी सोसनिकायेंत तिरासणेचे, साउंड इन फेथ इन लव एंड इन स्टेडफास्टनेस. पळया भुमी वयर वा हेरांच्या देखीक एका दादल्याचें जिवीत कशें आसचें म्हणून सांत पावलो म्हणटा. आसा गे अशें आमचें जिवीत. उपरांत तो स्त्रियां विशयंत उलयता, पळय स्त्रियांक म्हणटा तो स्त्रियो धार्मिकांक सहजल्ल्या साल समकण्याच्यो जाय जाय. टू बी रेवरंट इन बिहेवियर, स्त्रियांची साल समकण गौरवान भरलेली जाय जाय. धार्मिकांक सहजल्ल्या साल समकणेचें जाय जाय. पेल्यासो मान काडटल्यो
खोब्राळ्यो वापी ओण्याक लोक धरल्यो जायना ये बायबोंबाई जाल्यार जायना उदयवाणी जाय नजो बीबीसी जाय नजो खोब्राळ्यो जाय नजो पेल्यांचो मान काण नजो पियोन्याक लोप धरल्यो जायना ये पळया भगार बोरे देखीन तरणाट्या बायलांक ती मेल फांगत जावं स्त्रियांचे जिवीत उरल्या स्त्रियांक मेल फांगत जाय जाय आदर्श जाय जाय तांचे पळोवन हानी शिकजय तरणाट्या बायलांनी आपल्या दादल्यांचो आणि भुरग्यांचो मोग करीशे आणि तशेंच ती माणसुगेची निस्कळ घरदार सांभाळतली आणि दादल्या खालती जायशे तांकां तांणी शिकय जाय पळया एक आवय बापयन वा एक आवयन वा मलगड्या स्त्रियेन कशें तांच्या लानांक शिकय जाय आज एक विशय तुमचे मुखार दवरूंक अपेक्षिता कितें म्हळ्यार आज जायतीं कुटुंबां मोडलेलीं दिसतात काजर जावन एका वर्सा पयलें होकोल आवयच्या घरा आनी हाका एक प्रत्येक कारण कितें म्हळ्यार होकलेची आवय आनी कितें सांगतात जाणाय तुमी तें समज जायना जाल्यार तूं घरा ये गो आमकां कितें तुका पळोवंक जायना गी आमी आसा डोंट वरी तें समज जायना जाल्यार तूं हांगा ये सटली पटली काणून हांगा ये आनी तें कांय इल्लें जालें जाल्यार चेडूं आवयच्या घरा पळया कशें आमी वडिलां आमच्या भुरग्यांक देख दिते आसा गे म्हणून हांवें एक दृश्टांत मात्र तुमकां सांगलें तशें सांगून चोश येता पूण हांगा पौलो म्हणटा मलगड्या स्त्रियांनी आपल्या धाकट्या स्त्रियांक वा भुरग्यांक मेलफंक्त जाय जाय तांणी मानसुगेची निस्कळ घरदार सांभाळतली दादल्यांक खालती जायशी तांणी शिकय जाय आनी अशें सलचे मुखांत्र पळया मुखार भोवन निबडणूक कसो अप्रुबाय गे म्हणून अशें सलचे मुखांत्र देवाचे सुवार्थेक बिलकूल अपमान जावंचो ना अशें बोरी जिणी जिवचे मुखांत्र देवाचे सुवार्थेक अपमान जावंचो ना बदलाक देवाच्या सुवार्थेक मान मेळटलो देवाची सुवार्था विस्तारतली पळया देवाची सुवार्था विस्तार जे जाल्यार देवाची सुवार्था प्रसार जे जाल्यार आमी कोणीय शर्मावन दिवचे म्हूण ना बायबल फ्री वांटीचे म्हूण ना गांव सोडून मिशनरी जावन वसोचे म्हूण ना सांग पावलो म्हणालो पळया आमी दादल्यांनी स्त्रियांनी तरणाट्यांनी कशें सकट जियेल्यार शुभ वार्ता प्रसार जाता आनी तशें जियेना जाल्यार कितें जाता देवाचे सुवार्थेक अपमान जाता उपरांत तो युवकांक उद्देशून म्हणालो पळया सर्व संगतींनी हळत मीत सांबाळा बोरें करच्यांत सगळ्या वाटांनी तुमचो तांकां एक मेल फांगत जा ती ताक म्हणटा तरणाटे सांगी तूं मिक्स जाता आसतना सर्व बोरें करूंक तूं तांकां मेल फांगत जा तुवें तांकां आदर्श जाय जाय हें ती ताक मात्र न्हय आमकां हर एकल्याक सांगता तो सुकिरायत शिकोवण विवरांत गन आनी नाजूक वा आक्षेप नातलेलीं उतरां तुवें वापरल्यान दुसऱ्यांक कोडी काडूंक अवकाश मेळचो ना पुढे मुखार भोवन निबडिनो आज क्रिस्तवां विरोध हेर कोडी काडतात जाल्यार वा आमचे विशयन वायट उलयतात जाल्यार कारण कितें सांग पावलो म्हणटा पळया तुजें जिवीत बरें आसा जाल्यार तूं वायट शिकयनाय जाल्यार
तुझ्या सालसमकणेंत तूं मनसुखी सांबाळटाय जाल्यार, आक्षेपणांतलीं उतरां उलयताय जाल्यार, तुजे भशेन कोणूच कोडी काडचे नात आनी कोडी काडूंक इडेय दिवचे नाय. तूं कारणत दिनाय न्हय तर कित्याक तुजे भशेन कोडी काडटात, कित्याक तुजे भशेन वॉट्सॅपार मॅसेज पास करतात, वा कित्याक तुजे भशेन पॅम्पलेटां प्रिंट करतात, वा वणतीर बरयतात, वा घुसघुसो उलयतात. उलोवंक कारणच ना न्हय, कांय आसल्यार न्हय तांणी उलोवचें. पळया कितली आपुरबाय आईच्या वाचपाची. तरीकून वाचपाच्या क्रेक म्हणालो तो, सर्व खोटेपणांतली सोडोवन देवाक मानवता आनी बोऱ्यो कोरण्यो आदारांक उर्बेता तसली एक पोरजा आमकां केल्या. आमकां जायती उर्बा आसा न्ही मुखार भोवन न्ही भणिनो, पयशे जोडूंक जावं पुरो, डिग्री जोडूंक जावं पुरो, दाक्तर जावं पुरो, इंजिनियर जावं पुरो, तो हुद्दो जोडूंक जावं पुरो, हो हुद्दो जोडूंक जावं पुरो, पूण बरें आदारांक उर्बा आसा गी. सां पावलो म्हणालो आमकां देवान बोऱ्यो कोरण्यो आदारांक उर्बेता तसली एक पोरजा जावन विंचल्या. हें सकड आमचें जिवीत भुमी वयलें, रुखाच्या फांट्या बरी, रुखाच्या खोल्यां बरी, रुखाच्या फळां बरी. पूण अशें आमी सोबोजे जाल्यार, असलें आमचें जिवीत जायचें जाल्यार आमचीं पाळां खंयसर रोंबोजे, तें आयच्या वाचपाच्या दुसऱ्या भागांत सां पावलो सांगता की ताच्या कृपेंत आमी रोंबोजे. कृपा कृपा म्हणून दोन तीन पटी म्हणालो तो. सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. ह्या कृपेंत आमी रोंबोजे. तेंच आयच्या किर्तनांत किर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें आदार, तेन्ना देशांत रावन शांतीन तूं जियेतलोय. तुका शांती जाय, तुका फळां जाय, तुका फांटे जाय, तुवें घटमूट उरो जाय, आवर येवं दी, पावस येवं दी, वत थापोवन दी, कितेंय जावं दी, तुका घट्ट उरो जाय. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव, तुजी पाळां सर्वेस्पराचेर गूण रोंबोवन दी, तेन्ना मनसुखेचें जिवीत जिवंक तुका साध्य जातलें, खबरो पयस करूंक तुका साध्य जातलें, तुका सिरियसनेस येतलें, सेल्फ कंट्रोल येतलो. कितल्या मापान आमची पाळां देवा तें रोमतात मोगाळ भोवन न्ही भणिनो, तितल्या मापान आमी वाडतांव. आमचें जिवीत हेरांक कोडी काडूंक दिना तसलें जाता, हेरांनी बोट जोगचें तसलें जायना, हेरांनी आक्षेप करचें तसलें जायना, आनी मात्र न्ही आमचें जिवीत देवाच्या सुवार्थेक अपमान हाडिना. आमचें जिवीत देवाच्या सुवार्थेक अपमान हाडिना, बगार गौरव हाडता, मात्र न्ही तें उतर म्हज्या जिविता मुखांतरच पासारता, हेरांक वेता. कसली आपुरबाय पळया, आनी आमकां क्रिस्तवांक कसलें एक आपोवणें आसा पळया. आज आमी नियाळ करया. बेश्टें ऑडियो आयकून दामपल्यार जायना मोबायल, वा हेरांक फॉरवर्ड केल्लेंच जायना. आज आमी नियाळ करूंक फावो. एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स, म्हजें जिवीत हांवें परिक्षा करून पळोवंक जाय कशें आसा. सां पावलोन सांगलेलें बरी आसा गी, म्हजें जिवीत देवाच्या सुवार्थेक अपमान हाडटा की वा गौरव हाडटा. आज म्हाका पळोवन लोक कोडी काडटा जाल्यार, घुसघुसो उलयता जाल्यार कारण कोण? कितें म्हजे भशेन आज खबरो जाते आसात, कितें म्हजे भशेन कोडी काडते आसात, कोण कारण? प्रार्थया. भोवन निबडिनो, आज
बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे एलिझा मेंडोन्सा देवा दिन जाल्लो दीस सर्वेस्पोर देव तिका सस्नीक विषय फाव करून दी. त्या सांगता एका बाबान आज एका कामा खातीर इंटरव्यू आसा, एग्जामिनेशन आसा, आनी त्या कामांत त्या एग्जामांत पास जावचे खातीर विशेष मागणें ताणें आपयलां, अपेक्षिलां. तशेंच आमच्यो गरजो आमचे त्या सवां मोती खड्या देवाचो आशिर्वाद मागया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक सो स्वादी तो स्वता आनी सदां सर्वदा आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन निबिणीनो, हांव बाप स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. पहिल्या परत मेळटा. मोगसो बाबाई.